आज तुम्ही दिल्लीतून आले आहात, तुमची मीटिंग असेली, वेगवेगळ्या मंत्र्यांशी तुम्ही मेळा, तसं ताजे बद्दल तुम्ही सांगा. बेसिकली जे इश्यू हांवें गोंयान घेतिल्ले इश्यू लायक वेस्टर्न बायपास ऑन स्ट्रीट्स मणावले बुडचे न्ही म्हणून तो बायपास जाता तो ताजे पूल जालो खोला आनी खोल्ली थंय रिअलायनमेंट करून देवळां थंयची प्राचीन देवूळ सादवार करता आनी कमी एरिया आमचे थर्मल घाटाचे सैम राखपा खातीर रायडक्स करचे अशे डिफरंट सजेशन्स टॉयलेट घालप दिसतले. हे इश्यू हे गोंयकारांचे इश्यू, हे गोंयचे इश्यू आनी धार्मिकता काय एंगल आसा म्हणटकच हे गोंयकारपणाचे इश्यू. आमचो पक्ष गोंय गोंयकार गोंयकारपणा खातीर भरपाचो पक्ष. आतां हे इश्यूज जर सुटावे करूंक जाय जाल्यार करेक्ट दार खटखटावपाक जाय. केन्ना केन्ना अशें जाता की गोंयान ताचें सोल्युशन नासता. हे तिनूय इश्यू सोल्युशन गोंयान ना, ते सेंटराक सोल्युशन. सो आमी हांव थंय वचून हो इश्यू हांव फॉलोअप करतलो, हांवें थंयच्या मंत्र्यां कडेन उलयलां आनी हांवें तें दार खटखटायलां आनी म्हाका आय एम होपफूल की थंयच्यान जो रिस्पोन्स आमकां मेळ्ळो मंत्री सेंट्रल मिनिस्टर मंत्री करतकच पॉझिटीव अशें. आतां हांव आमच्या सरकारा कडेन मागतां की आमी सगळे एक जावन ते इश्यू सुटावे करपाक जाय. हातूंत खंयचे प्रेस्टीज इश्यू जाल्यार क्रेडिटा खातीर झगडी जावं आमी घुसपूंक जायना. खूब स्टेटींनी तेन्ना थोडे स्टेटीचे इश्यू येतात तेन्ना सगळे एक जाता. तशें हांगाय बी आमी एक जावंक जाय आनी हे इश्यू सुटावे करून घेवंक जाय. सो आतां आमचे मुखेलमंत्री म्हाका दिसता की आमच्या सरकाराकूय हें जाय आसतलें. खंयच्या सरकाराक आपलो गांव बुडिल्लो जाय, खंयच्या सरकाराक प्राचीन देवूळ म्हणूंक जाय, खंयच्या सरकाराक आपले सैम काबार करूंक जाय, खंयच्या सरकाराक टॉयलेट हायजिनेटेड नाका, युरिनरी ट्रॅक इन्फेक्शन बायलांक जाता ते टॉयलेट ना, खंयच्या सरकाराक नाका. सो म्हाका दिसता की हो गोंयचो सरकार आहा तांकां हे इश्यू सॉल्व केल्ले जाय. सो हो क्रेडिटाचो इश्यू न्ही, आय ओन्ली नॉक फ्रॉम द रायट डोर एन्ड फायनली गव्हर्मेंट दॅट हॅज टू सॉल्व दीस. आय एम होपफूल. सर तुम्ही ताजे मागीर मनसुख मांडवियाकूय मेळ्ळे हेल्थ मिनिस्टर, खंय कितें डिस्कशन जालें? खंय तुमी ऑल इंडिया सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटले म्हजे मतदारसंघान हें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल हॉस्पिशो कमी पडटा म्हणून डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल केल्लें. की मॅडिकल कॉलेजीचे आनी प्रायवेट मॅडिकल कॉलेजीचे केन्नाच कोणें उलोवंक ना. सडनली हें प्रायवेट मॅडिकल कॉलेज खंयच्यान आयलें आनी प्रधानमंत्र्याचें एम्स हाडप हें ताजी एक पॅच स्कीम आसा. हांवें सरकाराक सांगिल्लें आसा की प्रधानमंत्र्याचें स्वप्न जें आसा की एम्स म्हणटा तें भारतभर स्प्रेड जावं तें आमी हांगा करूं येता. ऑलरेडी इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी आसा. 500 कोटी रुपया ऑलमोस्ट सरकारान मोडिल्ले आसा. 450 कोटी रुपया फक्त बिल्डिंगेक मोडले, रेस्ट आनी इन्फ्रास्ट्रक्चराक मोडले आसा. हें सगळें काडून कोणाचे प्रायवेट मनशाच्या हातान कशें दिवं आनी फायनली पब्लीक वॅलफेर इज द इश्यू. हेल्थ ऑफ द गोंयकार, गोंयचो स्थानीक नागरीक हाका फुकट ट्रिटमेंट मेळपाक जाय म्हणून हॉस्पिटल बांदलें न्हय. म्हणून आमच्या गांवांतल्या लोकांचे चण्याचे वताक कमी एक्वायर हें सगळें कोणाक तरी प्रायवेट मनशाक दिवपाक हें म्हजें मत आसा. आनी हें सेंट्रल मिनिस्टरा कडेन घालां. तांचें मत आसा की हो इश्यू तुमी रिजॉल्व जावंक जाय, एटलिस्ट कन्सेन्सस स्टेट लेवलाचेर जावंक जाय. सरकारान ताचेर डिसिजन घेवचें. ओ सरकारान पयलींच खंयची पार्टी बी धरल्या काय हें जर धरूंक ना जाल्यार गोंयच्या हिता खातीर सरकारान पावल फुडें मारचें हें म्हजो आग्रह आसा सरकार. सर गर्मी चड वाडल्या खंय तरी आयज डिमांड जाला की स्कूल मातशें डिले करचें रिओपनींग, ताचें कितें मत आसा? हेल्थ भुरग्यांचें हेल्थ इज ऑफ पॅरामाउंट इम्पॉर्टंट. आज दिल्ली बी गर्मी ज्या भशेन लागता म्हाका दिसता हीट स्नो घेवपाची संभावना आसा. पावस जर फुडें वता आनी जर सरकारा ताजेर कॉन्क्रीट तांचे कडेन एविडन्स आसा भुरग्यांच्या हेल्था बरोबर खेळचें न्ही, सरकारान ताजेर प्रॉपर डिसिजन घेवपाक जाय.